In a remarkable medical achievement, Dr. Mangdish Anil Kenkre has successfully performed a laparoscopic surgery on a woman born with a rare congenital condition known as isolated vaginal agenesis. The patient, who had a uterus, cervix, and both ovaries but no developed vaginal canal, has now regained normal physiological function. Following the surgery, she will be able to menstruate regularly and has the potential to conceive and deliver through a normal vaginal birth. दोतोर एक रेअरेस्ट दुयेंस तुम्ही हाली सॉल्व केलेले आसा प्रॉब्लमाचो आनी हे कसले दुयेंस हे मातशें आमकां एक्सप्लेन करात. हय, एक म्हणटा तें आतां ही पेशंट जी आशिल्ली शी वॉज सफरींग फ्रॉम समथींग नोन एज आयसोलेटेड वेजायनल एजेनेसीस. हें दुयेंस एक खूब रेअर दुयेंस कळ्ळें न्ही. सो तातूंत कितें जाता पेशंटांक की दे आर बॉर्न एज विमेन नॉर्मली. तांकां गर्भपिशवी आसता म्हणजे युट्रस आसता, ओवरी आसता, कळ्ळें न्ही, सर्विक्स आसता, पूण वजायना नासता. आतां वजायना म्हणजे कितें, ताका आमी बर्थ कनाल म्हणटात, तातूंतल्यान बायलांची मंथली पाळी येता, कळ्ळें. दुसरी गजाल, जेन्ना ती प्रेग्नंट जाता आनी तांची डिलिव्हरी जाता, ती डिलिव्हरीची वाट आसता. आतां ही पेशंट इतली रेअर आशिल्ली की तिका पिशवी, ओवरीज, पिशवेचें तोंड, ताका सर्विक्स तें सुद्दां आशिल्लें, पूण वजायना नाशिल्ली. सो हातून कितें जातालें, तिका मंथली पिरियड येवप ना, कळ्ळें न्ही. तशीच ती भुरगेपणांतल्यान पिरियड येना अशें म्हणून ती फुडें वचत रावली की आतां येतले, फुडल्या वर्सा येतले. कोणें तिका सांगिल्लें लग्न जावन घडये तुजे पिरियड येतले. असो वेळ घालयत गेली की तेन्ना आतां ती लग्न जावन जेन्ना तांकां हें कळ्ळें की बाबा वजायना ना म्हणजे कितें की बर्थ कनालूच ना. सो हातून कितें जाता, तांकां शारिरीक संबंद दवरपाक सुद्दां डिफिकल्टी जाता. आतां शारिरीक संबंद दवरची ना म्हणटकच प्रेग्नन्सी धरची ना जाल्यार मागीर फुडें मॅरिटल इश्यूज आनी एक बायल आपली प्रेग्नन्सीचो जो इच्छा आसता ती फुलफील करूंक पावची ना. ताका लागून ती कन्सल्टेशनाक आयली. कन्सल्टेशनाक येता आसतनाच तिका चॅक करता आसतनाच कळ्ळें की बाबा ही एकदम रेअर केस. सो तिजें एक थरोर इन्व्हेस्टिगेशन केलें, MRI, CT स्कॅन, चॅकअप, एनेस्थेजियाच्या अंडर तिका चॅकअप करून सुद्दां पळयली. हातून मागीर कन्फर्म करतकच जो निर्णय घेतलो की हें बाबा एक व्हेरी रेअर दुयेंस, ताका आमी आयसोलेटेड वजायनल एजेनेसीस म्हणटा, व्हेरी रेअर. तातून बायलांक हो ट्रिटमेंट आसा असो सुद्दां म्हणून खबर नासता. पेपर्स आमी वाचले, तिका बेस्ट ट्रिटमेंट कसो दिवचो हाजें प्लॅन केलें. सो एक फूल टीम, सर्जिकल टीम आमी रेडी केली. तातूंत हांव आशिल्लो, मागीर आमचो डॉक्टर प्रणव नगरसेकार जो सर्जन, दुसरो म्हणटा तो आमचो एक्सपर्ट एनेस्थेटिस्ट डॉक्टर दत्तराज चुकटणकर. आमी तिगांयनी मेळून हें डिसिजन घेतलें की हिका ऑपरेट करुया. सर्जरी सुमार 4 वरां चल्ली आनी फायनली आमी लॅप्रोस्कोपीक सर्जरीच्या माध्यमान, म्हणजे तिका मोठो चिरो दिनासतना फक्त पोटार 4 बुराक घेवन तिजें ऑपरेशन सक्सेसफूल जालें आनी आज तिका आपले भुरग्याची वाट जी वजायना ती कंप्लिटली रिस्टोर केल्या एकदम नॉर्मल प्रमाणे. जातून तिका आतां फुडें सेक्शुअल इंटरकोर्स म्हणजे शारिरीक संबंध दवरपाची एक ऑपॉर्च्युनिटी आसा. तातूंत ती प्रेग्नंट जातली आनी फुडें नॉर्मल डिलिव्हरी जावपाची सुद्दां तिका शक्यता आसा. ओके डॉक्टर, एक पळयत जाल्यार हे बायलांक कितले लोकांच्या भितर एक अशे पेशंट मेळूंक शकता? आतां कशें आसा, ते दर एरियाचे प्रमाणे डिफरन्स आसता ताजो, की पेशंट जशे अवेर असतात हाजे बद्दल तातूंतच तांकां एक म्हायती येतली की बाबा हें अशें दुयेंस आसूंक शकता. बेसिकली हाका आमी एक दुयेंस म्हणिना, इट इज अ बर्थ डिफेक्ट, कळ्ळें. हातून पेशंटांक कसलेच तरेचे त्रास अशें आसनात. ताका आमी म्हणूंक शकना की कितें खालें म्हणून हें जालें किंवा कसलें बाबा जीव जंतू चाबलो म्हणून ताका तें हें दुयेंस जालें, तें आमी म्हणूंक शकना. हें दुयेंस न्हय, दीस इज बेसिकली अ बर्थ डिफेक्ट. आनी हे बर्थ डिफेक्ट आपल्या मदीं आसा हाजी जाणविकाय पेशंटांक नासता आनी ताजी अवेरनस ना. आतां जर लिटरेचरान पळयलें, म्हणजे आतां डॉक्टरांचें आमचो लिटरेचर आसता, पुस्तकां आसता, ताजे प्रमाणे जर आमी पळयलें जाल्यार हातूंत 10,000 बायलांनी एका बायलेक असो डिफेक्ट जावप हें कॉमन, कळ्ळें तुका. हें अशें बरयल्लें आसता की बाबा 10,000 बायलेन एका बायलेक डिफेक्ट जावप. पूण जेन्ना प्रॅक्टिकली पळयतात, पेशंटांक जेन्ना खबर नासता तेन्ना ती फुडें दोतोरा कडेन येनात. आनी तातूंत खुबशे अशे पेशंट जे आसता तांकां हाजे मदीं म्हायतीच नासता. हें दुयेंस आपल्याक, हें म्हणजे डिफेक्ट आपल्याक असो आसा. हें केन्ना कळटा, जेन्ना तांकां पाळी येच ना. 15 वर्सां जालीं, 16, खंयचेय बायलेक जरी समज 16 वर्सां पर्यंत जर पाळी येना जाल्यार तांणी आपलो
चेकअप करूनच घेवचो, नाल्यार हातून हें डायग्नोज जावपाक डिले जाता. आनी डिले जालो म्हणटकच मागीर लग्न जालें आनी मागीर तेन्ना कळप, मागीर सगळ्यांकूच असो एक शॉक बसता की बाबा पयलीं कित्याक कळूंक ना आमकां हें. सो आमी पाळी येतली म्हणून अशीच रावली, पूण तेन्ना पयलीं कळिल्लें जाल्यार आमकां ताजी आयडिया आसपाची. सो इट इज अ व्हेरी रेअर केस. आनी पेशंटांक म्हायती नाशिल्ल्या कारणान हाजो चॅकअप जायना, ती पेशंट ओपन अप जायना, कित्याक इट इज अ व्हेरी सेन्सिटीव टॉपीक फॉर अ वुमन की आपलो प्रायवेट पार्टाचो एक भाग मिसींग आसा. हाजे कारणान बायलां ओपनली ती उलयनात आनी कोणा कडेन डिस्कस करपाक सुद्दां तांकां एक लज कशी दिसता. ताका लागून हें दुयेंस लिपून उरता सोसायटीन, आनी सोसायटीचें एक वेगळे तरेचें प्रेशर आसता, जातून सोसायटी ह्या बायलांक वेगळ्या नजरेन पळयता. पूण जरी आमी अंडरस्टँडींग जाले की बायलांच्या विशयान जर दीस इज नॉट अ डिजीज, इट इज जस्ट अ बर्थ डिफेक्ट, आनी आतां लॅप्रोस्कोपीक सर्जरीच्या माध्यमांतल्यान हें आमी करेक्ट करूंक शकतात आनी तिका एक कंप्लीट चान्स दिवंक शकतात फॉर प्रेग्नन्सी एज वेल एज नॉर्मल डिलिव्हरी.